देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक सुखाकारांनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकोंक ताचे सशी वेताना फारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरूंक लागतात. हो मनीस म्हळ्यार जेजू पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां सांगची वपार जावन आसा. त्या वेंचीक पुताची वपार हो बाप जावन आसा जेजूत कणवाळ्यान आनी मोगाळ्यान भरलेलो. हांगा आमी पळयत ह्या बापाचो अपारमीत मोग, दया, सोंसणीकाय आनी बोगसाणें हें सगळें आयच्या शुभ वार्तेन आमकां दिसोन येता मोगाच्या भाव भयणीनो. चुकोवन गेल्ल्या आपल्या पुताक ताणें कशें फाटीं स्विकार करचें, आपल्या आस्त बदीक सगळें विभाड करन, व्यभिचार करन, नाका जाल्लें गलीज जिणी जिवन परतून फाटीं येता आसतना बापान त्या पुताक स्विकार करचें आज आमी आयच्या शुभ वार्तेन आमकां पळोवंक जाता. वय देवा थंय खरो संबंद नासतना जियोवचें पाताक जावन आसा. हे खरो संबंद नासतना जियोवचें. आनी देवाचो अपरमीत मोग देवान ताच्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्त मुजे खातीर आनी तुजे खातीर ह्या संवसारांत धाडलो. ह्या संवसारांत धाडलो. आमच्या पातकां खातीर ताका जिवेशी मारलो. आनी ताचेर कोणें पुरो विश्वास दवरला, ताच्या मरणा थंय, ताच्या पुना जिवंतपणाक थंय कोणें विश्वास दवरला तांकां सत्तांकी सासणीक जिवीत दिवच्या देवान ताच्या पुताक ह्या धाडिल्लो. हो ताचो अपरमीत मोग जाणा नासतना जियोवचेंत व्हडलें पाताक. आज कितल्या जाणांक हो देवाचो मोग नीज जावन कळीत आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्तान बापा तावन पयस गेल्ल्या म्हाका परतून बापा थंय हाडलां. हो अपरमीत मोग, देवाचो मोग, ह्या क्रिस्ताचो मोग आमी नीज जावन जाणा आसावंगी ह्या वेंचीक पुता बरी आमी सगळे विसरोवन गेल्या बापाक थंय बापाच्या संगी आमी आसल्या एका काळाक. पूण हें सगळें आमी विसरोवन गेल्या. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर आमी विसरोवन गेल्यार आयची शुभ वार्ता आमकां परतून पातकां पाड करूंक सांगता. क्रिस्ता थंय गुवोंक, सोम्या थंय गुवोंक आज आमकां परतून उलो दिता. आनी सोम्याचे बोगसाणें आमचें कर्ण घेवया. देवाचो मोग आमचो कर्ण घेया मोगाच्या भाव भयणीनो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर पाताक आमकां देवा तावन पयस करता जाल्यार आमी पातकाचो सांबाळ जर तर पळयल्यार तें मरण जावन आसा. आनी कोणायनी नाश जावं नजो, कोणायनी नाश जावं नजो मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची खुशी जावन आसा. कोणी एक पातकी मनीस जावं दी, ताणें आपलें जिवीत बदलिचें, आपलें जिवीत बदलून क्रिस्ता थंय फाटीं येजय म्हणून तूं देवाची खुशी जावन आसा. जर तर आमी आमच्या पातकांतच आमच्या गलीजायत जिवन आसा जाल्यार खरी ह्या शुभ वार्ते फाटल्यान आमी धावया मोगाच्या भाव भयणीनो. खरी शुभ वार्ता मात्र आमकां पाताक सांडूंक कुमो करता. खरी शुभ वार्ता आमकां देवा थंय फाटीं येवंक कुमो करता मोगाच्या भाव भयणीनो. असल्या शुभ वार्ते पासून आमी मागी जाय. जाय जाल्लो कुरपा आमी मागी जाय. आमच्या भुरग्यांक असली देवाची शिकोवण, सोम्याची शिकोवण आमकां मस्तू गरज आसा. देखून जाय जाल्लो आदार आमी मागया आनी त्या बापाचो अपारमीत मोग आमची भुरगीं आमी सगळीं अणभव करचे बरी जावं दी. आमेन.